बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जेरेमिया प्रवक्त्याच्या ग्रंथांत अवस्वर 17-14 ओळ अशें आमकां सांगता. सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें थारान कर आनी म्हाका थारान मेळटलें. आमकां बरो करचो, आमकां थारान दिवचो आमचो देव आमचे मदें आसा. बापू सक्रामेंतांत तो हांगासर हजर जाला. ताका आमी नमान करया. आमचे जिवीत आमी भेटोवन दिवया. गावन गीत पयस जावन आयलो सोम्या थानेलो, कुरपे जरीन तुज्या पावन हांव जालो. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको C13 पान संको 9 पेज 90 C13. Nailo, somia tanelo, kurpe zarin tuja pavan hauzalo. Nailo, somia tanelo, kurpe zarin tuja pavan hauzalo. Sevak tujo hau, magta tuje besau. सोम्या म्हाका पाव मुझे संगीरा. पयस जावन आयलो सोम्या थानेलो, कुरपे जरीन तुज्या पावन हांव जालो. यात्री जाऊ पायन करता संसार यात्री जाऊ पयन करता. मी सावन धांवता हिदा सोम्या दयेन धी बेसा. पयस जावन आयलो सोम्या थानेलो, कुरपे जरीन तुज्या पावन हांव जालो. पयस जावन आयलो सोम्या थानेलो, कुरपे जरीन तुज्या पावन हांव जालो. सोम्या तुजो म्हजो आसरो, तुजो म्हजो आधार. तुजे वेन म्हाका कोणूच ना दुसरो. सोम्या तू म्हाका केदें सडिनाय, केदेंच म्हाका सोडिनाय. हर एक रितीन तू म्हाका पावताय. तुजे विन म्हाका हेर कितेंच नाका. तुजे विन म्हाका हेर कितेंच नाका. म्हाका तू सांडी नाका. सोम्या दयेन पाव म्हाका. पयस जावन आयलो सोम्या थानेलो, कुरपे जरीन तुज्या पावन हांव जालो. पयस जावन आयलो सोम्या थानेलो, कुरपे जरीन तुज्या पावन हांव जालो. आम्हा बातक्यांचो सर्वंदार जावन सोम्या तूं संवसारी आयलो. आमच्या बसोत खुर्सार तूं मेलोय. खुर्सार जे रगत तुवें वारयले, संपूर्ण तरेन आमच्या बसोत तूं घायलोय. पुनर्जीवन जावन आमकां नवो भरवसो तुवें दिलोय. हर एक दीस, हर एक घडी सोम्या तूं आमचे संगी आसाय. आमकां राखताय, आमकां सांबाळताय. तुज्या मोगान तूं आमकां रावन धरताय.
सर्गींच्या सोम्या मोगाच्या राया सर्गींच्या सोम्या मोगाच्या राखवेची बावडांक तुझ्या सोडवून दारा पातक्याच्या पयस्ताव नायलो सोम्या थानेलो कुरपे जरीन तुझ्या पावन हांव जालो पयस्ताव नायलो सोम्या थानेलो कुरपे जरीन तुझ्या पावन हांव जालो कुरपे जरी जरीन तुझ्या पावन हांव जालो कुरपे जरीन तुझ्या पावन हांव जालो. मोगाच्या भावांनो भयणींनो सोम्याच्या कुरपे जरींत आमी पावन जाताव. एक अपुरबायेचें गीत सबार वर्सां आदीं देवादीन कोंकण कोंकूळ विल्फेर मेंबर्सान घडलेलें तुमी आयकलां सांग पुरो. त्या गितान तो म्हणटा जिवितांत्रे मनशा तुका मेळचे दीस छार गोडसाण लोट कोनशाक जिवीत तुजें गोडसाणेन सार. मोगाच्या भाव भयणींनो आमच्या जिवितांत आमी विविध तरांची गोडसाण अनुभव करता पूण आमच्या काळजांत एक आशा आसा अत्रेक आसा आमचें जिवीत गोड जाय जाय गोडसाणेन आमचें जिवीत भरा जाय म्हूण आमी आशेता आवडेता. उपराजिताचो काळ कुरपेचो काळ म्हणटा आसतना देव आमकां एक वर्तो अवकाश दिता आमच्या जिविताची गोडसाण काडूंक आनी आमचें जिवीत गोड करूंक. आदल्या हप्त्यान हांगासर हिलींग रिट्रीट आसली आनी रितीरेन सभाजनांनी भाग घेतिल्लो तांकां पर्सनली कावन्सिलिंग मेळटा आसतना तांच्या जिणेंत आशिल्ल्या गोडसाणे विशयान सबार जाणांनी सांगलें. त्या गोडसाणेंत हांव कशें भायर येवचें म्हूण समजना मार्गदर्शन तांणी विचारलें कशें भायर येवचें. किर्तनाच्या ग्रंथांत किर्तन 140 आनी 7 ह्या किर्तनांत 3ऱ्या वळींत पापसल्लीं काळजां तो बरीं करता आनी तांचे घाई तो बांदता. म्हजे सबार पोटी कोडू अनुभव आमच्या जिवितांत जाल्ल्या वरवीं आमची काळजां पापसातात विशेश तरेचें दूख आमकां भोगता आनी देवाचें उतर आमकां स्वस्थ सांगता आमची पापसल्लीं काळजां बरी करचो आमचो देव आमच्या संगात आसा तसो आमचे घाई बांदता. दुसरी वळें वाचलें जाल्यार थंयसर सांगलां सर्वेस्पोर जेरुसलेम नव्यान बांदता इस्रायलाच्या निर्वासितांक तो एकठांय करता. जेरुसलेम म्हळ्यार मोगाचो अर्थ जावन आसा सिटी ऑफ पीस. चेरू म्हळ्यार शहर सालेम म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ शांती शांतीचें शहर म्हणून अर्थ जाता. म्हणजे मोगाचो आमी होगडायलेले शांती देव आमकां परत मेळाशी करता आनी इस्रायलाच्या निर्वासितांक इस्रायल म्हळ्यार देवाची परजा म्हणून अर्थ देवाची भुरगीं आमकां समेस्ता मोगाचो निर्वासीत कितें आमी आमच्या जिवितांत होगडायल्लें आसा तें परत आमी जोडूंक तो करता. ही देवाची वर्ती बसवणी जावन आसा मोगाच्या बाबडीनो आनी तें आमच्या जिवितांत देवान करी जाय तर आमचोय सहकार ताका गरजेचो जावन आसा. जर आमी देवाक आमचो सहकार दिता तर कितें ताणें बसयल्लें आसा तो आमच्या जिवितांत तो करूंक शकता. ह्या दिशेन मोगाच्या बाबडीनो नियाळ करता आसतना म्हाका कळीत केल्ले सोम्यान थोडे संगती आसा तुमच्या मुखार हांव दवरूंक आशेतां. एक दृश्टांत दिवचें जाल्यार मोगाच्या बाबडीनो आमकां खंय आमी पडुल्ल्या वेळार मार जाता घाई जाता आमच्या कुडीक घाई जाता. तो कुडीक जाल्लो घाई बरो जाय जाय तर गूण जाय जाय तर थोडी मेटां आमी काडूंक जाय तेवळ मात्र तो घाई सारक्या रितीन गूण जाता. तशेंच मोगाच्या भावा आमच्या आंतरीक जिवितांत आमच्या काळजा मनाक जाल्ले ते घाई कोडू अनुभव ताचे तावन आमी सुटका जोडी जाय तर भलायकी जोडी जाय तर मोगाच्या भावा थोडी मेटां आमी काडचें गरजेचें. पयल्यान पयलें मोगाच्या भावा एक घाई आमच्या कुडीक जाल्ल्या वेळार तो आमी बऱ्या तरान नितळ करता
धुतांव ताका डेटॉल जावंक पुरो या हायड्रोजन पेरॉक्सायड या कितेंय आमी उपयोग करता तो घाई आमी बऱ्या तरेन धुतांव क्लेन्सिंग द वूंड म्हणटात ताका तो नितळ करूंक जाय नाजाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो त्या घाया तसो सोडलो जाल्यार नितळ केन्ना जाता तो पू जाता आनी मागीर तो घाई बेगीस गूण जायना त्या देखून मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत आमच्या आंतरीक जिवितांत मोगाच्या भावा भयणीनो आमी आमचे तावन कितेंय वायट घडिल्लें आसा सूख घडिल्लें आसा तें वळखून घेतिल्ल्या मुखांतर ते घाई गूण जावंक साध्य आसा हर एका मनशा त्या मोगाचे न्हू सूख घडटा आमी अस्कत जावन आसा पूण केदाळा ती आमची अस्कत गे आमचें उणेपण वळखून घेवन आमी वय मुजितावन अशें सूख जाल्लें आसा म्हणून आमी वळखता हांव मोगाच्या भावा भयणीनो स्विकार करता तो वळ आमी तो घाई नितळ केल्ल्या बरी जाता बरे रितीन कशें नितळ आंतरीक घाई तो नितळ केल्ल्या बरी जाता हें पयलें मेट मोगाच्या भावा भयणीनो दुसरें मेट जावन आसा घाई नितळ करून तशें सोडूंक जायना ताका आमी बँडेज करता कितें वखद आसा तें घालूंक आसा मागीर आमी बँडेज करता बऱ्या रितीन कितेंय ताका लागनातल्या बरी आमी पळयता आनी मोगाच्या भावा भयणीनो ताका घालचें तें वखद तें बँडेज तें जावन आसा आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत आमी मागचें बोगसाने आनी दिवचें बोगसाने पातक आमी वळखून घेता आसतना मोगाच्या भावा भयणीनो आमी देवा तावन पेला तावन बोगसाने मागता तशेंच कोणी आमकां दूख येयलेलें आसा तांकां आमी काळजांत तावन शर्ता विनय बोगशिता हें जावन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो त्या घायाक बँडेज करचें केदाळा खरेपणी आमी बोगशिता बोगसाने मागता तवळ मोगाच्या भावा भयणीनो थंयसर ते गूण करचे कितें सकत आसा वखदांत ती काम करता देवाची सकत आमचे थंय वावरूंक आमचे थंय काम करूंक शकता तिसरें मोगाच्या भावा भयणीनो घाई बँडेज केल्ल्या उपरांत कितेंय ताका आपणांतल्या बरी आनी कितेंय वायटसानांतल्या बरी जतन घेवंक आसा वी नीड टू मॉनिटर द वूंड जतन घेवंक आसा आतां हांवें बँडेज केलां वखद घालां कितेंय करता म्हळ्यार जायना हांवें मस्तू जागृतकाय घेवची गरजेची आसा आनी मोगाच्या भावा भयणीनो ती जागृतकाय आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत आमी घेवचे म्हळ्यार कितें मोडलेले संबंद आसात आमचे ते नव्यान जोडूंक आमी काडचे मेटा जावन आसात रिकन्सिलिएशन पयलें मेट जावन आसा मोगाचें न्हू रिपेंटन्स म्हणटा आमी पातक वळखून घेवचें दुसरें जावन आसा फॉरगिवनेस बोगसाने मागचें बोगसाने दिवचें आनी तिसरें जावन आसा रिकन्सिलिएशन मोडलेले संबंद आमी नव्यान जोडूंक मेटा काडचें जावंक पुरो मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या दिसपट्ट जिवितांत सोडून एकामेका ते घडिल्ल्या वरवीं आमच्या कुटुंबांत जावंक पुरो ह्या हेर जाग्यांनी आमचे संबंद तुटतात पूण ते तुटलेले संबंद आमी तशेंच वर्सां घातले दवरले जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो आमचे आंतरीक घाई जिवेस जावन उरतात त्या देखून जर आंतरीक घाये तावन आमच्या जिविताच्या कोर्सांनी थावन आमी गोरसाने त्या मेटे काडी जाय तर ते राजी संधान मोगाच्या भावा भयणीनो भोव गरजेचें जावन आसा आनी ही तीन मेटां आमी काडटा आसतना जशें एजेकिएल प्रवादी मुखांतर सर्वेस्पर देवान बसयल्ली ती वर्ती बसवणी 30 आनी 16 वर्सपरान 20 आनी 16 वळीन ती आमची थंय जारी जाता देव आमचे काळीज पोरणे काळीज पात्राचे काळीज काडून एक नवे मासाचे काळीज आमचे थंय रचता पूण आमचो सहकार मोगाच्या भावा भयणीनो देवाक गरजेचो जावन आसा ह्या तीन मेटां मुखांतर तर मोगाच्या भावा भयणीनो आज मागया आमी तसो आदार कितें सकट आमच्या जिवितांत कोर्साण आसा ती हर एक तराची कोर्साण काळजा मनाची कोर्साण सोम्याक आमी ह्या वेळी भेटोवन दिवया सोमी आमकां गूण करच्याक बरें करच्याक भलायकी दिवच्याक आमचे मदें हजर आसा ताची खाक उलतो तो आमचे दाखोवन आसा आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ई 40 पान संको 130 कुणाक ह्या वेळा देबे घाली जाय तर तुमी देबे घाली येता पूण तुमच्या काळजांतलो हर एक तराचो तो कोडू अनुभव सोम्या समर्पण दिया हर एक पातक वळखून घेवंक बोगसाने मागोवंक
काजंतावन दुखेल्ल्या हर एकल्या बोगसूंक मोडलेले संबंध नव्यान जोडूंक आसोम्याचो आदार आमी मागया. दया तुजी दाखय मोचे येसो मिया, कित्याक तुजेर हांव हात येवन आसा. आपणानी गुण कर म्हाका येदनिया, तुजे काकुतीचेर हांव आशेन रावला. दया तुजी दाखय मोचे येसो मिया, कित्याक तुजेर हांव हात येवन आसा. आपणानी गुण कर म्हाका येदनिया, तुजे काकुतीचेर हांव आशेन रावला. आमची मोतीक जाल्ले सहतराचे घाय आमी सम्या भेटया. जांबरो सबारपुटी आमची मोत आमी धाड्डी करून घेतल्या. वायट चिंतना तातूंत आमी आठयल्या. खंत बेजाराय आमच्या मनांत आमी दवरल्या. दुबाव केल्लो आसा. हे सगळा सम्याक आमी समर्पण दिवया. सम्या म्हजें मौन नितळ कर, म्हजें मौन तूं नवें कर. दृढफात्येनी भरवोसो म्हाका दी म्हणून सम्या लागीं मागया. आपण मोजी धाड्डी मोत येसो मिया, पयस कर वायट चिंतना आनी बेजाराय. दुबाव म्हजो पयस कर येदनिया, पातयेनी तुजेर मोजी दयेन सडय. दया तुजी दाखय मोजे येसो मिया, कित्याक तुजेर हांव हात येवन आसा. आपणानी गुण कर म्हाका येदनिया, तुजी काकुतीचेर हांव आशेन रावला. सम्या सबारपोटी म्हजे दोळे हांवें कुर्डे करून घेतल्यात. म्हज्या पेलाचे कश्ट दूख पळोवंक हांव सुकोवंक ना. म्हज्या स्वार्थान हांव झेला. सम्या म्हजे आत्मीक कुर्डेपण पयस कर. हेरां ते दयाळ दिश्ट घालून तांच्या गरजेन थावोवंक. हर एकला म्हजे भाव भयणी म्हूण वळखून घेवंक सम्या तुजी कृपा दी. आपण मोजे कुर्डे दोळे येसो मिया, आत्मीक कुर्डेपण मोजे तावन पयस धांवडाय. दयाळ दिस दी तूं म्हाका येदनिया, पेल्यांक मोजी भाव भयणी म्हूण वळखोंक शिकय. दया तुजी दाखय मोजे येसो मिया, कित्याक तुजेर हांव हात येवन आसा. आपणानी गुण कर म्हाका येदनिया, तुजे काकुतीचेर हांव आशेन रावला. सम्या तुवें म्हाका दिल्ली जीब सबारपोटी वायट उतरां उलोवच्या, फोटी उतरां उलोवच्या, कोणाकोणाची खोडी काडच्या, खबरो करच्या सम्या हांवें उपयोग केल्ले आसा. म्हजी जीब सम्या तूं नितळ कर. सतराचे गाळी शिराप म्हज्या जिवितांतले तूं काडून उडय. सदां सुकार गा होगळाप दिवन तुजी स्तुती गावंक सम्या तूं म्हाका शिकय.
तुझी घातकी जीभ येसू मिया गाळी शिरा पोजडी उतरा उलोंग दिनाका नंजो खोबऱ्यो पयस कर मोजो ये धनिया अर्गा होगळा बरी उतरा दी तू माका दया तुझी दाखय मोजे येसू मिया कित्याक तुजेरस हांव पातयेव नासा आपोडानी गुण कर म्हाका ये धनिया तुझे काकुतीचेर हांव आशेवन रावला सोम्या मुझे धरून जाल्ले खाळीज तो मोवाळ कर दयाळान सुस्निकायेन आमी एकामेकांतय वेव्हार करूंक हर एक तरासो राग हगे मोसोर दुस्मान खाई सोम्या म्हज्या जिवितांत हांव तूं पयस कर म्हाका आजकाल करून सोम्या पेलाची सेवा करूंक तुजी कृपा म्हाका दी आपण मुझे धारून काळीजे सोमिया मोवाळाय दयाळाय दी तू म्हाका मोसोर हगेराक तू निवार्धनिया दुस्माना स्वयंमोग करूंक शिकय म्हाका दया तुजी दाखय मोजे येसू मिया कित्याक तुजेरस हांव पातयेव नासा आपोडानी गुण कर म्हाका ये धनिया तुजे काकुतीचेर हांव आशेवन रावला सोम्या म्हजी सगळी कुडेचे हर एक विश्वे तुज्या हाती हांव समर्पण दिता सोम्या तुज्या स्पर्शान सगळे म्हजी कूड तू निथळ कर निर्मळ कर कुडेचे गंछाद विश्व मुखांतर वायठाक पातकाक म्हाका वसोंक दिनाका सोम्या पूण तुवें म्हाका दिल्ली कूड तुजें पवित्र मंदिर म्हूण वळखून जतनायेन तें सांबाळूंक ह्या कुडे मुखांत तुजी महिमा गावंक संवसारांत सडानसर बरेंपण हाडूंक सोम्या तुजो आधार म्हाका दी आपण मोजी सगळी कूड येसू मिया पवित्र तुझ्या स्पर्शांती निर्मळ तू कर धांवडाय सर वायट सकत ये धनिया पवित्रत्म्यान तुझ्या म्हाका तू भर दया तुझी दाखय मोजे येसू मिया कित्याक तुजेरस हांव पातयेव नासा आपोडानी गुण कर म्हाका ये धनिया तुजे काकुतीचेर हांव आशेवन रावला दया तुजी दाखय मुझे येसू मिया कित्याक तुजेरस हांव पातयेव नासा आपोडानी गुण कर म्हाका ये धनिया तुझे काकुतीचेर हांव आशेवन रावला तुझे काकुतीचेर हांव आशेवन रावला तुझे काकुतीचेर हांव आशेवन रावला हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. मोगाच्या भावन भयणीनो सभार आमच्या काज नत्रेक आसा ते सावासात आमच्या गरजो आसा ते सकड ह्या वेळार भवार्थान सोम्याक आमी भेटोवन दिवया
आज प्रत्येक जावन जल्मा दिवस आचरण करच्या आमच्या भावा भयणी पासत आमी मागया हो दीस विशेष दीस जावन आसा फेब्रुवारीची 20 आनी 9 तारीख 4 दिवसांक एक पोटी येवसो हो दीस जावन आसा आनी आज जल्मा दिवस आचरण करतात मर्टल कॉर्नेलियो उडपी तावन पौल हेराल्ड मस्करेनस पुत्तूर तावन रेनिटा शांती अंद्रादे बेळमान थावन आमच्या भाव भयणीक आमी जल्मा दिवसाचे शुभाशय आज पाठयता तांचेर विशेष रितीन देवाचे आशिर्वादा करपा आज आमी मागता हांगासर आमकां सभास जणांनी तांकां लाभलेला सरतराच्या बऱ्यापणा पासून अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा कुटुंबांत लाभिल्ल्या सर कृपे देण्या पासून अर्गां दिता सरिता आनी संतोष मुंबय तावन स्टेल्ला डिसोजा मालाड जेरोमो गोन्जाल्वीस कच गुजरात डॅरेन आनी लैना मोंतेरो मिलाग्रेस मँगलोर तावन बगेन जुदा मुखांतर लाभिल्ल्या बरेपणा पासून अर्गां दिता हिल्डा बरे रिपोर्ट मेळ्ळ्या पासून अर्गां पाठयता तांचे सगळे मेळोवन आमकांय सम्यान केल्या सर बरेपणा पासून आमच्या कुटुंबांनी देवान उचला सर आशिर्वादा पासून प्रत्येक जावन आमचे घाई गुण केल्ल्या पासून आनी वो प्राजितीच्या काळार नवे पोवन आमच्या जिवितांत हाडूंक आमकां बेसांवांनी भरल्या पासून सम्याक आमी अर्गां पाठवया अर्गां आनी होगलाप तुका सम्या जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सम्या जेजू आमची ते सभा आमी सम्या मुखार दवरया सभारान आमकां विविध गरजां पासून मागूंक सांगलेलें आसा शांती कॉड्रस आनी कुटुंब उडपी तांच्या कुटुंबा ते सभा पासून मागूंक सांगला बोन कॅन्सर जाता सुटका मेळच्या पासून मागणेस जाता मायकल लोबो तशेंच पोटाच्या कॅन्सर जाता सुटका मेळच्या पासून मागणेस जाता थॉमस लोबो किडनी डायलिसीस जावन सुटका मेळच्याक मागणेस जाता रोनाल्ड पिंटो तशेंच जोएल पिंटोन ताच्या त्या पासून मागूंक सांगलेलें आसा शॉप विकून वच्या पासून मागणेस जाता फेडरीक बेंगलोर तावन तशेंच सभारान आमकां मागूंक सांगला मागणी आमी बसल्ले आसा तांचो एकल्याचो उडास काडून सम्याक आमी तांकां भेटोवन दिवया आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्व सुडास आमी काडून तांचे पासून मागया आज प्रत्येक जण मागता हांव देवादीन मेरी आनी डॉमिनीक डिसोजा बेंदुरू देवादीन हे सायमन ताच्या जल्माच्या दिसाच्या उडासाक मागता बेंगलोर तावन देवादीन स्टीफन लुईस देरे बायल देवादीन आल्बर्ट डिसोजा देवादीन साल्वादर सल्डाना शिरवा देवादीन अलेक्स आनी मारिया डिकुन्ना तांच्या काजाराच्या दिसाच्या उडासाक आज आमी तांचो उडास काड मागता अकोला तावन देवादीन पौल डिसोजा अकोला देवादीन साल्वादोर सल्डाना शिरवा देवादीन हेनरी डिसोजा आर्वा कुटुंबांत अंतरल्यांचो सिक्वेरा आनी रॉड्रिगस कुटुंबांत अंतरल्या उडास काड मागणेस जाता नीना रॉड्रिगस कुलशेकर मागता आमी देवादीन लाजरस डिसोजा बेंगलोर देवादीन विल्फ्रेड पायस मेनेझस बेंदुरू देवादीन मेरी कुटिन्नो वलेन्शिया देवादीन बाप मॅथ्यू वाज वलेन्शिया 15 वर्सां सुडास आमी काडून मागता हांव देवादीन मार्गरिटा लोबो कुलशेकर आनी मागता आमी देवादीन गिल्बर्ट आनी फिलोमिना ब्रॅक्स बचपे हे आमच्या भाव भयणी सगळे आमच्या कुटुंबांनी अंतरल्या सर्वांक सम्या समोर आमी दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय ती तांकां हे सोम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फंकून दी समाधानान ती विशय घेवन दीत आमीन सरिल्ल्या सोमेश बाबार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमीन सोम्याचे बेसांव आमी कलतेपणी स्वीकार करया सोम्या तुझ्या नावान आमी सांगाता मेळ्ळ्या
संतोष बरीत काळजान तुका हरसिता तुझे मरण जीवनपण आम्ही समरमता सगळी जेवणा तुझ्या आम्ही बागेता सोम्या जेजू क्रिस्ता सडवोंदारा उपकारांक सर तुझ्या अर्गांदिता रक्तान तुझ्या आमकां नितळ केल्या खुर्साच्या मरणांत हांव जिवीत दिलां बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. क्रिस्ततेई म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो 4 वर्सांक एक पावटी येवसो आयचो हो दीस बो विशेष दीस जावन आसा. फेब्रुवारीची 20 आनी 9 तारीख आनी आयच्या दिसा हेच्या पयल्या वचपांत आमकां बुवापूरबायचें उतर आयकूंक मेळटा. जो मनीस सर्वेस्पराचेर पाती येता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी. जेरेम्या प्रवादी मुखांतर सर्वेस्पर देव आमकां सांगता जो मनीस सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता ताचेर पाती येता तो मनीस खरोच भागी जावन आसा. देवान आमकां एक वर्तें भाग फावो केला एक भागीपण आमकां दिल्लें जावन आसा. ताचेर विश्वास दवरूंक पातयेनी दवरूंक सकड बरें जाल्ल्या वेळार मात्र न्ही आमच्या कश्टाय वेळार आमच्या दुखा वेळार आमच्या पिडेशिरे वेळार जिविताच्या हर एका संदर्भार आनी हें भाग देवान आमकां दिल्लें आसा आमी वळखून घेवया. हे खातीर देवाक आमी अर्गां पाठोवया. तशेंच तो विश्वास तो भावार्थ ती पातयेनी सदांच आमी थीर सांबाळच्याक ह्या पवित्र बलिदानांत आज देवाचो आदार आमी मागया. हें बलिदान देवाक मानूच्या रितीन भेटोवच्याक पातकां आमची वळखून आतां बोक्सांनी मागया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या बसोत बगयो सदां सांवकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची खाकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा नेंत्या निर्मळ काळजांचो तूं मोग करताय आनी निर्मळपण होगडायलेल्यांक तुंच कनवळायन परतून दिताय. तर ह्या काळार पातक सोडून नितळ निर्मळ जिणी जियोंक आमकां कृपा दी आनी खुशेन उर्बेवंत भावार्थांत घट आनी प्रितिमोगाच्या करण्यांनी थीर जावच्याक तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमची काळजां तुजेशी वडून व्हर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वसाप.
सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जो मनीस मनशाचेर विश्वास दवरता आनी मनशाच्या सक्तेचेर पातयेता, जो मनीस आपलें काळीज सर्वेस्परांतय पयस करता, जो मनीस शिरा पडलेलो जावं, तसलो मनीस अरण्यांतल्या जिलकुटा सारको, बरें आयकल्यारी ताचो परिणाम तो भोगिना. कित्याक अरण्यांत सुक्या करड्या जाग्यार कोणूच वस्ती करिना ते खरे भुंयचेर तो जियेता. जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता, तो मनीस भागी. तसलो मनीस उदकाच्या देगेर लायलेल्या आनी वळांत आपली पाळां पावयलेल्या रुखा सारको. गरमी येताना ताका भिरांत ना, ताची पानां सदांच पाचवी. सुके धडीच्या वर्सा ताका परवा ना आनी फळां दिल्या बगार तो केदींच रावना. दुसऱ्या सर वस्तू प्रास मनशाचें काळीज कपटी, तें बरें करूंक जायना. ताचो ठाव घेवंक कोण सोदता? हांव सर्वेस्पर हर एक मनशाक ताचे सालीक आनी करनेक फावो ती माजुरी दिवच्याक ताच्या काळजाची परिक्षा करता आनी ताच्या अंतस्करणाची तपासणी करता. देवाचें उतर. देवाचे पडोपकार. श्लोक. सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो बागी. सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो बागी. जो कोण कोठ्यांची बूद घेवन सालान आसता, नश्ट्यांचे वाटेर रावण आसतना, अधर्म्या संगी बसन आसतना, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत उल्हासून दीस रात ते निहाळटा, तो खरोच बागी. सर्वेस्पराचेर विश्वास बागी. हो वळत्या वळाच्या देगेर रोयलेल्या रुखा बरी, असलो रूख निश्चित काळार फळ दिता. हाची पानां केदींच बावणान ताणें हातीं घेतिल्लें सकडी सुफळ जाता. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो बागी. पूण कोठ्याची संतत अशी न्हय, ते वाऱ्यार उबोण वेतेल्या तसले पोल मुनयेत. नितीवंत वाटांनी वेतेल्यांची सर्वेस्पर जतन घेता, पूण कोठे आपल्याच वाटांनी नासाक वेतात. सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो बागी. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. देवाचें उतर आयकून बऱ्या आनी उदार काळजान सांबाळतात आनी आपले तिरासनेन पळ दितात, ती सुभागी. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून फारिजेवांक सांगलें, एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो. तो पितांबर आनी नाजूक सनी वस्तुरां न्हेसतालो आनी सदां न्हीत फेस्तां गम्मातां करून जियेतालो. ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बागलार लाजर नांवाचो रुवांनी भरलोलो एकलो भिकारी येवन पडतालो. ग्रेस्त मनशाच्या मेजातावन पडलेले उंड्या कुडके जाल्यार खावन आपलें पोट भरूंक तो आशेतालो. सुनी लेगून येवन ताची रुवां लेवतालीं. थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदतांनी ताका व्हरून सर्गींच्या जेवणाक अब्रामाचे कुशीनच बसयलो. ग्रेस्त मनीस मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो. पाताळी वळवळ्या मदें आसतना ताणें आपले दोळे उबारले आनी पयस अब्रामाक आनी ताचे कुशीनच बसून आसलेल्या लाजराक ताणें देखलो. आनी ताणें बोब मारन म्हळें, अब्राम बापा,
म्हजी बिरमोत चिंत हांगा ह्या उज्याच्या आकट्यांत हांव वळवळटां. लाजरान आपल्या बोटाची तेमटी उदकांत बुडोवन म्हजी जीब तणकरीशें ताका हांगा धाड. पूण अब्राम ताका जाप दिवन म्हणालो, पुता, तुजे जिणेंत तुवें कितलें सूख भोगलें, तितलेंच लाजराक दूख भोगूंक मेळिल्लें हाचो उगडास कर. पूण तो आतां हांगा सूख भोगता आनी तूं थंय वळवळटाय. ह्या शिवाय आमचे आनी तुमचे मदें व्हड एक खंदक आसा. ह्या वरवीं हांगा तावन तुमचे कुशीन वसोंक कोण सोदतात जाल्यारय तांच्यान वसोंक जायना. आनी तशेंच तुमचे कुशीक तावन आमचे कुशीक कोणाच्यांनी उतरोवन येवंक जायना. तो वळू ग्रेस्त मनीस म्हणालो, तर बापा, लाजराक म्हज्या बापायच्या घरापुनी धाड, म्हणून हांव तुजे लागीं परततां. म्हाका 5 जण भाव आसात. तांणी हे वळवळ्यांचे सुवातेर येनाशें तो तांकां सत्राय दिवं. पूण अब्रामान म्हळें, तांकां मोइजे आनी प्रावादी आसात, तांचे ते आयकूं. ना अब्राम बापा म्हणालो तो. पूण मेल्ल्यांतलो कोण एकलो तांचे सरशीन वसत जाल्यार ते खंडीत जिणी बदलतले. तो वळू अब्रामान तांकां जाप दिवन म्हळें, मोइजेक आनी प्रावाद्यांक ते आयकनात जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणीय उठलो जाल्यारय ते सतमानचे नांत. देवाचे उतर हे वाकली तुका क्रिस्ता. क्रिस्त देय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, आल्बर्ट स्वायट्झर म्हणलें नांव तुमी आयकलां जावंक पुरो. 1950 इस्वेंत ताका मॅन ऑफ द सेंच्युरी शतमानाचो व्यक्ती म्हणून बिरूद दिल्लें आनी 2 वर्सां उपरांत नोबेल शांतीचो पुरस्कार ताका लाभिल्लो. ह्या व्यक्तीन कितें तितलें विशेश केल्लें जावन आसा. ताच्या 30 वर्सांच्या प्रायेर सगळ्या युरोपांत भोव नवार्दीक जावन आशिल्लो तो व्यक्ती कन्सर्ट पियानिस्ट जावन लोक हरिहरिणी ताचें संगीत वजंत्र ताणें वाजोवचें पळोवंक येतालो, संतोश भोगूंक येतालो, वर्तें नांव ताणें जोडुल्लें. पूण 30 वर्सां प्रायर तो एक निर्धार घेता. ताचें कॅरियर कितें इतलें नांव जोडून ताणें आसा तें कॅरियरीच तो सोडता आनी एक मेडिकल डॉक्टर जावंक तो मुखार सरता. एक मेडिकल डॉक्टर तो जाता, मात्र न्ही आफ्रिकांत वचून थंयसर आफ्रिकाच्या लोकांची तो सेवा करता. सभा राजपत्र थंयसर तो उक्तें करता. मोगाच्या भाव भयणीनो, तो ताच्या एका बुकांत सांगता की ताच्या जिवितांत असलें एक प्रेरण लाभोवंक कारण जाल्लें कडेच जावन आसा. जेजून दिल्ली ती इतू ओपार आतां आमी आयकल्ली, लाजरस आनी ग्रेस्त मनशाची ओपार. आनी तो बरयता, हाऊ कूड आय एन्जॉय अप्लाउज वेन लाजरूस एन्ड्युर्ड पेन. तो समजून घेता की आफ्रिकाचो लोक लाजरस जावन आसात आनी आपूण युरोपांत आशिल्लो तो ग्रेस्त मनीस. इतलो लोक कश्टोन आसतना, दुकान आसतना हांवें लोकांची ती प्रशंसा तांचो उद्गार कशें संतोशान अनुभव करचो म्हणलें ते सवाल ताच्या मतींत येता. आनी ह्या खातीर तो आपले संगीताचें तें कितें ताचें कॅरियर आसलें तें सांडून दुबळ्या धाकट्याच्या सेवे खातीर एक डॉक्टर जावन मुखार सरता. मोगाच्या भावनो भयणीनो, जेजून सांगले हो पर्यंत आमकां एक वर्तें सत उगडापें जाता की आमी कितें वायट करता तें मात्र पातक न्ही, बगार कितें आमी बरें करीत जाय तें करिनासतना रावचें भोव व्हड पातक जावन आसा. आनी आज त्या ग्रेस्त मनशान कितें वायट केलें म्हूण आमी विचारलें जाल्यार ताणें लाजरसाक थंय गेटी मुखार ताच्या त्या कंपाउंडांत येनातल्या बरी आडोवना.
या ताच्या वॉचमॅनाक आनी कोणाक सांगून ताका धांवडोवं ना आयिल्ल्या वेळार या ताचे पडुल्ले कुडके खाय नासतना रावोंक ताणें तशेंय करूं ना सकट ताणें सोडलें पूण ताका आनीकी बरें करूंक अवकाश आसलो लाजरसाक त्या भिकाऱ्याक ताचे ते इल्ली दया दाखोवन बरेंपण हाडूंची साध्यता ह्या मनशाक आसली त्या ग्रेस्त मनशाक तेंय ताणें करूंक ना ता देखून जेजून सांगलें उतरां मुडास कितें जें कितें म्हज्या ल्हानांतल्या भावा भयणींक तुमी करूंक ना तें म्हाकाय तुमी करूंक ना आमी पातक वळखून घेता आसतना कुमसारा वेळार म्हाका न्हू कितें वायट केल्लें आसा तें आमी सदां जर उडास करता पूण कितें बरें करी जें आसलें तें आमी कितें करूंक ना तसो उडास आमकां येवचो भोव उणो जावन आसा लाजरस आनी ग्रेस्त मनशाची ती ओपार सोम्यान दिल्ली आमकां हे उगडासा करता की चड मापान आमी वायटाक वळोवंक जाता आमचें जिवीत फातकाक चड व्हरता बरें करूंक ते मेळिल्ले अवकाश आमी होगडायल्ल्या वेळार तर आज प्रत्येक जण आमी करपा मागया आमकां देवान दिवचे ते अवकाश हेरांक बरें करूंक इल्ली दया इल्ली खाकूल एकामेकाक ते दाखोवंक ते अवकाश आमी बऱ्यान गळसया आनी सोम्याक आमी मानवोवचे तसले जिणे जियोवच्याक हेरां तें दुबळ्या धाकट्या तें सोम्याकच देखून आमच्या जिविताची मेटा आमी करच्याक ह्या पवित्र बलिदाना वेळार प्रत्येक जावन सोम्याची कृपा आमी जोडून घेवया बापा भेटयता वास्तुका स्वीकार करिये बापा उंड्या वायना संगी भेटयता ही देणी मानून तुगे ये बापा स्वीकार स्वीकार कर बापा कानीक मोगान दिता तुका आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंबर जीवन आमचे नंदन कर म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवची हें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोबे आमच्या सर्व त्या सवानी आमच्या गरजा सोबे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोबे सर पदवीदार बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नेक्या पयशे बेजा आदार सवेस्पोर म्हणून घे कनवळ्या बापा ह्या बलिदाना वरवीं आमच्या दंडोवणेचे तुजो आशिर्वाद घाल आनी ह्या काळाचे आमचे भायले प्राजिताचे आचारान भितरल्यान आमच्या आत्म्याक फळादीक जावं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वस्पराधें उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व कळे आनी सर्व तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सडवून येसो आमच्यो वंदवण्यो दामोन तुजी साकरी करूंक निर्बलोबी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान सरतल्या वस्तूंक फावो ते मोल दिवन सरणांत असल्या वस्तूचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां देखून सगळ्या दुताभक्ता संगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता Darbarazo serves por tu सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवात उसगी तुका उसगी तुका उसगी तुका सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय जय उसगी तुका उसगी तुका उसगी तुका
बापा संवसाराच्या सुरवेत जावन आमी तुजे बरी पबीज जावच्याक आमच्या बऱ्याक पडटा ते तूं सदांच करीत आयलाय. तुज्या पुता जेजू सवे आमी तुजी भुरगीं तर हांगासर एकवटलेल्या तुज्या पुता दुवांचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी आमच्या ह्या देण्याचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड. ताच्या पदवेन जावं ती आमकां तुजे एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आमी सांडलेली आसतना आनी तुजेशी परतून येवंक आमकां बोळनातले तेन्ना बोवडा मोगान आमचो तुवें मोग केलोय. तुज्या पुता जेजून एकलोच पातक नातलो जावन आपणाकच आमच्या आदीन केलो. कुर्सार मरोंक तो तयार जालो. आपले हात सर्ग आनी संवसारा मदें विस्तारच्या आदीं एक शाश्वत खरार स्थापूंक वेच्या वेळार आपल्या शिसां बराबर पास्क संभ्रमूंक तो जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. आपल्या शिसांक तो दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पूंची. तेच परी जवान जातस सगळी रचना आपणा सवे बापाच्या वेंगेन परतून हाडूंक आपूण कुर्सा रगत व्हरोंक वेता म्हूण जाणा जावन ताणें दाखा वायनान भरलेली काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. आपल्या शिसांक ती दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशा पासोत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासा करात. Pavartaso घुट परगटुया. सुमी जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू नव्यान येतलो. जेजू आमचे पास्क आनी सरणात असली शांती देखून तसो उडास करून ताचे मरण आनी पुनर्जिवंतपण आमी संभ्रमताव आनी ताच्या येण्याच्या बागी दिसाक आमी आशेवन रावताव. देखून विश्वासानी करा देवा, मनशांक तुजी स्थगत नव्यान सोडून घेतल्या तीच बली आमी आतां तुका समर्पिताव. कणवळ्या बापा, जांकां तुवें जेजू क्रिस्ताच्या ह्या एका बलिदानांत वांटो दिलाय तांचेर तुजी दयाळ नदर घाल आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भेद आनी वेगळा सार नासलेले एकेच कुडींत तूं तांकां एकठांय. फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा आनी पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा कडेन मोनाच्या आनी काळजाच्या एकवटांत आमकां तूं सांबाळ. काकुळदरा देवा, आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक तुज्या गोपान घे. एक दीस सांचे बराबर आनी ओंकार मरी आनी भगवान जुसे दिसपती आनी सर दम संगाती भगवान कशी तुज्या भगवंता मदें सर्गार तुजे मुखार आसतल्या म्हणून आमकां बरवसो आसा. हो वेळ पावसर तुज्या राजाची वाट बराबर तयार करूंक आमकां तुजो आदार दी. तेन्ना कुसरेपणांतली सुटलेली नवी रचना जावन सासनाक जिवंत आसलेल्या जेजू बराबर तुका आमी खरेपणी दिनवासूंक पावतल्या. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्यान आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक एका काळजान खामोनान आमी आतां उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव.
तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतली सर विघ्नांतली अनुवारांतली आनी कितें आमकां तुजे तावन एकामेका तावन पयस व्हरता त्या सर सक्तेंतले संदर्भांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटय. किती आरज जोडकी पदवी आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें मुळय आनी ह्या संगसर कुटुंब जावं जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आशिल्ल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगांत सदांच थीर रावोंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे खुशे प्रमाणे आम्हा सोमेस्तांक शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवोर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. माय मग सोगुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझे कोडा रगत मी सोयपता आमचे ते जरते आनी कास्ताडीना जावं आमच्या तुझ्या कुडे कने मत केलो कसा. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासोद संवसार येवन खुर्सार मरोवन पुनः जीवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो. इस देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयेत एकवटान रावचे आमी सर्व सुभागी. सोम्या म्हणजे येवचे म्हाका फावना पूण जिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. Rasnar somia, tus muzoada, tus muja काळजान somia, सदांच करबिडा. प्रार्थोया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या बलिदानांत आनी जेवणांत आमी वांटो घेतला ताचो फळ आमच्या जिणयेंत उरासो कर आनी बऱ्या करण्यांनी अदीक थीर जावं दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपोत वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुका. जेजू सोम्या आता पातकार रडता जिणी बदलून खंडीत निश्चय करता. बोगस म्हाका जेजू तुजी काकूट मागता. पातकां म्हजी आयच्यान सोडता खंडी सोड